मेर्शी पंचायत लोकांचे सेवेक आसा। मेर्शेचे रस्ते पाड पडल्यात। 27 जुलयाक आमकांच हे खड्डे पुरचे पडले। 24 ऑगस्टाक PWDक रस्तो दुरुस्तीचे लेटरय बरयिल्लें। फक्त पॅचवर्क केला। रस्ते जैसे थे। पंचायतीक दोष दिव नाकात। आमदारान आपले काम करचें। मेर्शेच्या सरपंचान मागलां। मेर्शी पंचायतीचे कथीत निष्क्रियतायेचेर आपान फारपेट केला। तांकां जाप दितना सरपंचान पंचायतीची बाजू मांडली। मेर्शेचे रस्ते काबार जाल्यात हें ताणें मानून घेतलां। इतलेंच न्ही, आमी पंचायत वांगड्यांक रस्त्यार देवन शेवटाक चवथी आदी 27 जुलयाक खड्डे पुरयले। PWD कडेन रस्ते दुरुस्ती संबंदात पत्र वेव्हारय केल्यात। पंचायत आपलें काम करता। बेटोच दोश दिव नाकात। सरपंच आनी ताजे वांगडी सांगतात। आयकात। ते एक्चुअली 27 जुलयाक हे पळय आमी पॉटहोल सगळे म्हणजे जे मेन आसले ते सगळे पुरयल्ले। मागीर तो पावस भरपूर पडलो। तशेंच आमी हे लेटर केल्लें पळय 24/8 ऑगस्ट PWDक कळ्ळें रिगार्डींग सेम पॉटहोल्स। आनी आमी फॉलोअप दिता। तेंच्यांनी आमकां सांगलां कितें आमी पर्सनली वयता थंय। तेंच्यांनी सांगलां पावस रावनी थोडे दीस जावनी की मागीर ते स्टार्ट करतले। फाटीं जेट पॅचर येयलो ते मेन आसले ते केले 2 फाटीं केले कळ्ळें। हो आतां पावस कितें कंटिन्यू त्या कारणान ते उरोकूच ना थंय। आनी पंचायत करीत ना अशें कितें आतां आमचे 11 वॉर्ड आसा पंचायतीन आमचे मेर्शे पंचायतीन। टोटल 11 वॉर्डांनी आतां कितें बिफोर गणेश आमी बुश कटींग घेता। ते आख्खे तळयो जावं खंय आमचे गणेश विसर्जन जाता ते सगळे जाता तितलें काम आमी केल्लें आसा। कशें अशें न्ही की पंचायत न्हिदल्या म्हणून। आतां तेंचें कितें आहा तिंकां तरी खंय तरी खंय दिसोंक जाय न्हू ते पार्टीन जावं तिंकांय खंय तरी तेंचो हे तयार करता ते फुडलो विचार तेंचो आसतलो। तेन्ना पंचायतीक तो अशें ब्लेम करूंक शकना कितें पंचायत जें करिना जाल्यार करिना। आमी एक केलां लोकांनी पळयलां आनी लोक जाणा कशें की आपल्या फायद्याक लागून सगळे टार्गेट करता। आतां कितें आमी आसा की आतां सगळे जागे जाल्या। म्हाका दिसता स्पेशल आमी आतां कितें तरी करता लोक पळयता आमचे फेसबूक हे ट्विटर सगळे आसा। कोण काम करता करिना आमकां कोणाची सर्टिफिकेट आमकां नाका कोणाची म्हणजे अशी लोक जाणा कितें करता आनी करिना ते। हें आमी लेटर पळय केल्लें तें कॉपी टू MLA केल्लें आसा कळ्ळें न्हू। ते कितें आहा तेणेंय मातशें मनार घेवंक जाय कित्याक हे त्रास सगळे आमच्या मेर्शेकारांक जाता। ती कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आमचो भाग आसा आमची मेर्शे कालाफुरा आनी चिमला। सो तेणें फुडें सरून अशी इनिशिएटीव घेवन हे लोकांक त्रास जाता ते बेग्यानच्या बेग्यान करचे कित्याक ते गेल्या डेव्हलपमेंटाक न्हू ते डेव्हलपमेंट करचे लोकां खातीर तेंच्यांनी। सुशांत म्हणटा पंचायत लोकांचे सेवे खातीर एक्टीव आसा। आदी ते भाजपांत आसले ते आतां आपांत गेल्यात। हेच पंचायतीचेर टिका करतात। पूण पंचायतीचें काम लोकांक खबर आसा अशें म्हणत ताणें कांय दाखले दिले। आयकात। पयले BJP नासतना BJP बरी आसली। आतां ते आम आदमीन गेल्या। सो तिंकां तेंचे पार्टी स्ट्रॉंग करी पूण पार्टी वायज न्हू आमचो हें गांव घट करतलो जाल्यार कितें आमकां येवन मेळ्ळें। आमी अशें सजेस्ट फाटल्या दिसान तेंच्यांनी झरीचो इश्यू केलो थंय इवन हांवें सुद्दां कंट्रिब्यूट केलां कित्याक आमी मेर्शेकारा खातीर आसा। सगळे कोण अशें ना आमकां फोन मारीत आमी थंय धांवता। सगळे पंच आमचे एक्टीव आनी आमी आख्खी सगळी पंचायत एक आसा की हे कितें तरी कामां करपाक की अशें न्ही आमी येवन सुशेगाद न्हिदता। आमकां केन्नाय सांगलें फोन मारलें की आमी हांगा येता बाबा कोणें सायन इनकम कितें उरलें कोणूय जावं अशें तशें कितें आहा तें आमी काम करून सोडटा। केन्ना आमकां टायम लागना। फाटीं आतां सेफ्टिकेचें हें धरलें आमी रातचे 2:30-3 हांव मोटरसायकल घेवन गेला थंय की आमी जिवाची पर्वा करिना थंय धांवता। गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स आनी संगीता ओली।